सुरवातेक सगळी आमी गीत घेवया. 829 पेज नंबर 15. 829 पेज नंबर 15. Sorvesporacia mundira Anundan vitur sorunia Ti soițom ce purvițom Novegit ruțunauia Suram ce tăi tăi guru Sotu sarula soluia Ușir gurur amci carța Devam vorbic moima Mirom tori diuia Aleluia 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 Astevaram Cadilea de Islam Bariguna Carmaricea Iubisa Sococotean Coru Zomuia Verimuca Ecarismona Cizau Sufri Deva Cea Tuia Uca Bunul Bapa Ani Putra Ani Pavitratmya Sodan Sasna Sasna Aleluia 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 तुमकां दिवं. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. तुमकां दिवं. आयची मिसाची भेट चिकालीं स्पोर्ट्स क्लब हांच्या इंतेसावान देवाक दिनवासून आमी भेटयता. सगळे जे मेंबर्स जे आसात चिकालीं स्पोर्ट्स क्लब तांच्या सगळ्यांच्या बऱ्या भलायके पासत आनीक ते करतात त्या वावराच्या सुफळपणा पासत आमी मागुया. तशेंच आयज मागण्यांत दवरुया मारिया लुसिया फेर्नांडीस आनी तिच्या फॅमिलीक तांच्या बरे भलायके पासत. तशेंच फ्रांसीस फेर्नांडीस हाच्या बरे भलायके पासत. आयज एन.सी. बॉर्जीस आपलो जल्माचो दीस मनयता. फ्रांसीस आनी मातिल्दा आयज आपल्या लग्नाचो रुपया उत्सव मनयतात. तशेंच रेझिक आनी सबिना आपल्या लग्नाचो दीस मनयता. तांचे देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया आयच्या दिसाक. तशेंच आमच्या मागण्यांत दवरुया हे कोविड-19 पॅन्डेमीक जेन्ना आसा जायतीं जाणांची कामां गेल्यान जायते जाणांचे जॉब्स वचपाचे आजून पासून रिस्कार आसात. तांचे पासत मागुया तांकां सगळ्यांक देवान सांबाळूंक आनी राखूंक. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज मारिया आमची माय तेका भुरग्यांक दिसती पडलेलो तो दीस आमी समोर ओंपता. ती मागण्याची मनीस आसली आनी आमच्या हुस्क्यान भरलेली आवय. देखून आख्ख्या संवसाराक हो संदेश दिता आमचो इबाड जायना जावंक दोरगोरेब्यान तेर्साचे मागणें करूंक आनी भावार्थान गोठ रावूंक. जे वरवीं जिविताचे कसले झुजाक फुडो करूंक आमकां सोंपें जाता. त्या त्यागा भुरग्यांनी हो मारेचो संदेश आख्ख्या संवसाराक पावयलो आनी तेर्साचे मागण्या वरवीं ती भाग्यवंत जावंक पावली. आमी मारेच्या उतराक पाडो दिवन मोगान हें तेर्साचें मागणें करूंक आमकां बोड आनी कृपा
ह्या मिसा भेटेन मागुया. भाव भयणीनो, फातिमा सायबिणीची परब आयज मनयता आसतना आयज पयलो दीस जेन्ना फातिमा सायबीण ह्या भुरग्यांक दिश्टी पडली, त्या उपरांत दर म्हयन्याच्या 13 तारखेर ऑक्टोबर पासून ह्या भुरग्यांक ती दिश्टी पडटली आनी हो खेरीत संदेश संवसाराचे शांती पासत मागूंक, मागणें करूंक, प्राचीत करूंक ह्या भुरग्यांक उलो मारतली. आमकांय जण एकल्याक आयज होच उलो ह्या संवसाराची शांती पसरावपाक, आमचे मागणें, आमचे ल्हान ल्हान सॅक्रिफीस आनीक जे कोश्ट त्रास आमकां पडटात ते आमी मोगान सोसूंक आनी हें सगळें संवसाराची शांती पासत आनी संवसाराच्या बरेपणा पासत भेटूंक आमकांय जण एकल्याक करपा मागुया. आनी जायते पावटी आमी आमच्या त्याच पातकांनी बुडून रावल्या. आमचें वायट जें आसा तें आमी सोडून दिवंक प्रयत्न करूंक ना. असले आमचे चुकीचे आनीक एक पावटी बोगसणें मागुया. हांव पातकी सुरपदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार बरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सुरपदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Tacia ista संसारी सर्वेस्परा देवा सुरविचाराया सुरपदवीदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासा तुझ्या वैभवा पासत आमी तुका वळखता. आमी तुका नमस्कार करता. महिमा देवा उसगी, महिमा देवा उसगी, महिमा देवा उसगी, महिमा देवा उसगी. Sumia Jesu Christa, babaच्या एकट्याच पुता. Sumia देवा, देवाचे जिये, तू संसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूत कर, तू बापाच्या पोसताय. आमचे मागणे आयकून घे. महिमा देवा उसगी, महिमा देवा उसगी, महिमा देवा उसगी, महिमा देवा उसगी. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती Deus bate muito Jesus Cristo, é gosto por mim, é gosto é gosto por mim. Amém, amém. प्रार्थुया. कोनवाळ्या बापा,
भाग्योदांक वारमारीक जेजूचे माईक फातिमा सायबिणीक आमी भक्तीन वंदिता. तिचे दयाळ विणवणेन सगळ्या संकश्टांतली आमकां निवार आनी तुजे शांतीन आमी सदां जियेशें कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासनाक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासावेलें वाचप. जुदेयाक तान कांय मनीस येवन भावांक अशें शिकोवंक लागले, मोइजेसान स्थापलोले चाली प्रमाणे तुमी सुनोत करिनात जाल्यार तुमी तारोन जोडूंक शकनात. हे विशीं ह्या मनशां कडेन पावलून आनी बार्नाबासाचो मोठो वाद विवाद जालो आनी पावलून आनी बार्नाबासान आनी पवित्र सभेंतल्या थोड्या जाणांनी जेरुसलेमाक वचून ह्या तोंट्या विशीं धर्मदुतां आनी जाणट्यां कडेन भासाभास करची म्हूण थारायलें. म्हणटच पवित्र सभेन तांकां पाठयले आनी फेनिसियांतल्यान आनी सामारियांतल्यान वेताना कशे भाशेन विदेशांनी भावार्थाक वेंग मारली ते सांगीत गेले. आनी ही खबर सगल्या भावां भयणांनी व्हडा कुशलकायेन घेतली. ते जेरुसलेमाक पावले तेन्ना पवित्र सभेन धर्मदुतांनी आनी जाणट्यांनी तांकां येवकार दिलो. पावलून आनी बार्नाबासान आपणाक देवान केल्लें तितल्यांची खबर तांकां सांगली. पूण फारिजेवांच्या पंगडांतल्या कांय भावार्थांनी अशी आडकूड हाडली, तांची सुनोत करूंक जाय आनी मोइजेसाची समूत तांकां सांबाळूंक लावूंक जाय. हे विशीं भासाभास करूंक धर्मदूत आनी जाणटे एकठांय जाले. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराच्या घरा वचूया. परतून म्हणुया, सर्वेस्पराच्या घरा वचूया. सर्वेस्पराच्या घरा वचूया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटांच केदो व्हड संतोश म्हाका भोगलो. आमी पावल्या जेरुसलेम. तुज्या दारवंट्याचेर आमचीं पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा वचूया. मजबूत एकेच बांदोवाड्यांची अशें बांदून काडलां आमचें जेरुसलेम. थंयसर कुलां चडून येतात. सर्वेस्पराचीं कुलां तीं. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा वचूया. तुवें सर्वेस्पराचें नांव वाखाणूं इस्रायेलाचो कायदो. थंयसर मांडल्यात मुनसुबेच्यो सोंद्रो, दाविदाच्या गोराणाच्यो सोंद्रो. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा वचूया. उद्गार. जेजू म्हणटा, म्हजें सवें रावात आनी हांवूय तुमचे सवें रावतां. जो म्हजें सवें रिगून रावता आनी जाचे सवें हांव रावतां तो सुबाम फळां दिता.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावां पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव खोरी दाखवेल आनी म्हजो बाप कुलवाडी. म्हजे सवें फळां दिना तो दर एक फांटो तो कातरून उडयता, आनी फळां दिता तो दर एक फांटो ताणें अदीक फळां दिवचे खातीर तो भेंडटा. हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा वरवीं तुमी नितळ जाल्यात. म्हजे सवें रावात आनी हांवूय तुमचे सवें रावतां. फांटो दाखवेळीक लागून रावल्या शिवाय ताच्यान आपशीं फळां दिवंक जायना. तशेंच तुमी म्हजे सवें रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जायना. हांव दाखवेल, तुमी फांटे. जो म्हजे सवें रिगून रावता आनी जाचे सवें हांव रावतां तो सुबां फळां दिता. कित्याक म्हजे विरेत तुमच्यान कांयच करूंक जायना. कोणूय मनीस म्हजे सवें रिगून रावना जायत जाल्यार तो एका कातरून उडयलेल्या फांट्या सारको सुकता. असले फांटे जमा करतात आनी उज्यान उडयतात आनी ते लासतात. तुमी म्हजे सवें रिगून रावशात आनी म्हजीं उतरां तुमचे सवें रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. तुमी सुबां फळां दिवचीं आनी म्हजें शीस तुमी जावचे, ही म्हज्या बापाची मोहिमा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखणी तुका क्रिस्ता. लुसिया, फ्रांसिस्को आनी जासिंता ही 3 जाण भुरगीं 9, 8 आनी 6 वर्सांची. ह्या सुपुल्ल्या भुरग्यांक जीं आपलो हिंड राखूंक त्या दोंगरार गेल्लीं सायबीण माय दिसती पडली फातिमा शारान पुर्तुगालान. एक पावटी न्हय पूण 6 पावटी एक म्हयन्याक एक पावटी. आनी संदेश जो सायबीण माय ह्या भुरग्यां वरवीं संवसाराक दिता तो शिटकावणेचो. आनी किरीत भाशेन ह्या भुरग्यां वरवीं संवसाराक सायबीण मायन शिटकायले. शिटकावणी ही तुमच्याच पातकानूच रावून म्हज्या पुताक तुमी दुखय नाकात. डू नॉट कंटिन्यू टू बी इन द सीन. कित्याक हे भाशेन तिच्या पुताक आमी दुखयता आनी ह्या पातका वरवीं संवसाराची शांती बिगडत वता. तेन्ना वर्ल्ड वॉर 1 सुरू जातालें आनीक संवसाराची शांती बिगडत वेताली, वॉर सगळे वाटेन. जाल्यार भोंवतणी जेन्ना हें घेर पेटलेलें आसा, वॉर चालू जाता, तेन्नाय ही शांती जोडूंक जेजूक आपल्या पुताक चिटकून रावूंक सायबीण माय ह्या भुरग्यां वरवीं आख्या संवसाराक उलो मारता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां जेजू हांव खोरी दाखवेल. आनी हे खोरे दाखवेलीक जे कोण चिटकून रावता तांच्यानूच फळां दिवपाक जाता. आनी ही फळां शांतीचीं, ही फळां बरेपणाचीं, ही फळां मोगाचीं. जो फांटो दाक वालीक चिटकून रावना तो कातरून उडयतात आनी तो कातरून उज्यान उडयतात. आनी सायबीण माय किरीत भाशेन ह्या भुरग्यांक ही शिटकावणी दिता आसतना आपली दूख सांगता की ओतमे जे इफेर्नान वेतात ते पळोवंक दूख भोगता. आनी ह्या पासत मागणें आनीक प्राचीत मागता. जितले पावटी सायबीण माय दिसती पडटा तेन्ना मागणें आनी प्राचीत करूंक मागता.
खेरीत भाशेन रशिया ह्या देशा पासत मागूंक सायबीण मायन ह्या आपल्या भुरग्यांक उलो मारलेलो आनी मागण्या वरवीं आमच्यान जायतें बरें करूंक जाता बो करून तेर्साचे मागणे इतलें गुणादीक की तेर्साच्या मागण्या वरवीं आमच्यान जायतें वायट जें आमचेर येवपाचें आसा तें टाळूंक जाता पूण हें करता आसतना फकत मागणें केलें आनी वायट पयस गेलें अशें न्हय आनी हेंच सायबीण माय ह्या भुरग्यांक सांगता म्हज्या पुताक चिटकून रावात ताचें काळीज दुखय नाकात तुमच्या पातकां वरवीं त्याच पातकान परतून परतून पडून म्हज्या पुताचें काळीज दुखय नाकात कित्याक हे भाशेन जरी तर आमी जेजूक दुखयता जाल्यार आमी त्या कातरून उडयल्ल्या फांट्या सारके जावन सुकता आनी ह्या पासत दुखान त्रासान पिडेन पडटा खास्त मागून घेता तर आमकां खास्त नाका आमकां देवीक जिवीत जाय देखून हें जिवीत आमी जोडटा आसतना फळां दिवचे पासत जायते पावटी आमकां देव बाब बेंडटा प्रुनींग आतां पावस सुरू जाता तेन्ना झाडां आमी बेंडटा कित्याक ही झाडांक बरीं फुलां जावपाक जाय बरीं फळां जावपाक जाय तशेंच आमच्याय जिवितांत जायते पावटी आमकां दूख येता आमकां कोश्ट येतात त्रास येतात थोड्यो वस्तू आमकां समजनात जाल्यार असल्यो वस्तू आमचेर येतात तेन्ना आमी निराशी जावचे बदलेक देवाचेर शीण करचे बदलेक आमी जेजूक चिटकून आसांव काय ना देवाचें उतर आमी वाचून तें नियाळून आमच्या जिवितांत घालता की ना हो प्रश्न आमी आमकांच करूंक जाय आख्खो संवसार देवाच्या उतराक वो देवाच्या उतरा वरवीं जेजूक देवाच्या पुताक चिटकून आसा की ना हो प्रश्न जावंक जाय तर देवाक आमी लागीं सरुया आनी सगळीं आमी आमच्या जिवितांत जे कोश्ट त्रास येयलोले आसात ते संवसाराच्या बरेपणा पासत भेटोवया संवसाराची शांती पासत भेटोवया आनी ही शांती जरी तर संवसारांत आख्ख्या येतली जाल्यार जण एकल्याच्या जिवितांत ही शांती आसूंक गरज आमच्या घोराब्यान आमी शांती जिवंक गरज आमच्या शेजाऱ्यांक आमी शांती जिवंक गरज आनी पातोक पयस करून आनी जेजूक चिटकून रावन आमी हो संदेश आयज घेता आसतना हो संदेश न्हयच फकत थोड्यांक न्हयच फकत क्रिस्तांवांक पूण आख्ख्या संवसाराक आनी ह्या पासत आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां भाग्योन पावलू जेन्ना दुसऱ्या गांवांनी गेल्लो शिकोवन दिवपाक जुदेव जे आसात ते म्हणटात हो धर्म मानून घेतलो जाल्यार जेजूक मानून घेतलो जाल्यार जेजू सारके पयलीं जुदेव जावपाक जाय सुनोत करपाक जाय आनीक हाचे विशीं पयली सभा भरली आनी तांचो निर्णय जातलो ना गरज ना पूण जण एकलो आमी आसात त्याच आमच्या गोतीर रावन आमी जेजूक ओळखून घेवंक आनी मानून घेवंक जाता आनी जेजूक जो कोण मानून घेता ताचे सवें ही बरीं फळां दिश्टी पडटात ही शांती आमकां येता तर सगल्यांनी आमी जेजू देवाचो पूत म्हूण मानून घेवंक ताच्या उतरा प्रमाणे आमी चलूंक आनी एकामेका सवें ह्यो मोगाच्यो करण्यो करूंक आमकां हे भेटेन कृपा मागुया विडोने वेडार गीत घेवया C43 पेज नंबर 46 C43 पेज नंबर 46 वेदीचेर उंड्या सोमे आमची काळजां so
म्हज्या भावा भयणीनोय म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आमच्या नाट्य सभेच्या देवाक सर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भोक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फातिमा सायबिणीक नितयांक वार मारीक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी, ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दलबाराचो सुरवेस्पर तूं. स्वर्गानी संवसार भोला तुज्याच वैभवान. सोगी तुका सोय सोय, सोगी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नावी येता, सर्वेस्पराची नावी येता. ताका सोय सोय, ताका सोय सोय. सोगी तुका सोय सोय, सोगी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोटपूर घोटुया.
जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे बागेवन धर्मदुता बागेवन जुजे वाज आनी बागेवन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. दर एक फांटो जो जेजूक चिटकून रावता तो बरीं फळां दिता. आमी जण एकल्यान आमच्या उतरान करनीन आनी आमच्या जिविताचे वागणुकेन जेजूचे शिकोवणेक थीर रावंक आनी ताका चिटकून रावन बरीं फळां दिवंक आमकां सगल्यांक कृपा दी म्हूण मागुया. बराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो निराज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटेली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटेली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटेली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या पितेवच्या म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमन्यावा खातीर मागणें. मोगाळा जेजू मोगाला जेसू तूं भोव पवित्र संस्कारांत तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूवन हांव सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन संस्कारांत घेवन शोकना म्हणटो शोकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान
म्हज्या काळजांत आसा म्हूण आसा समजून म्हूण समजून हांव तुका वेंकयतां हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच आनी आख्खोच तुका एकवडटा तुका एकवडटा तुजे कडसून केदीच वेगळो जावन केदीच वेगळो जावन म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन आमेन. जेजू उगडास करीन जाल्यार तुजो काळजा संतोषानून भोगता तितलो पूण तूं हाजीर जालोय जाल्यार पुरो दादोसकायेन भिरून वेच्या कोतो जेजू तुझ्या पवित्र नावा सारखे तू संगीत पिसोरूच ना गांवचे गोडवे उतर तोंडातले ना वळचे तूं लोकची मोलान ना उपजोचे. सर्व बळिश्ठान म्हजे खातीर बारी केली महाकर्तृत्वां पवित्र अर्चित ताचें व्हड नांव. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवणारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरलें. आंकवार मरेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आयज फातिमा सायबिणीची परब आमी मनयता तेन्ना तुमकां सगल्यांक परबीं हॅपी फिस्ट. आनीक आयच्या दिसा खेरीत भाशेन आमच्या गोवळ्या बिस्प सायबा बरोबर आमी सगळीं मागणें करूंक आमकां आयज सांजे 4:30 वाजता सोयेक मेळटलो. 4:30 वाजता आमचो बिस्प साहेब बिस्पाच्या घरान आयज तेरसाचें मागणें तशेंच हेर मागणी आमचे पासत आनी मिसाची बॅटूय भेटयतलो. 4:30 वाजता CCR TV हाचेर हें लायव्ह स्ट्रिमींग जातलें. तशेंच आमचो गोवा डायसिजन सेंटर जो आसा ताच्याय YouTube चॅनलाचेर तें लायव्ह आसतलें. आमी तातूंत भाग घेवंक प्रयत्न करचो. फाल्यांच्या दिसाक पाप साहेबान खेरीत भाशेन उल्लो मारलेलो आसा. सगलो संवसार बाराबर येवन मागण्यांत हो आख्खो दीस आमी मागण्यांचो दीस, उपासाचो दीस आनी प्राचिताचो दीस म्हणून भेटोवचो. सगल्या धर्माच्या मनशांनी बाराबर हें करचें म्हूण पाप साहेबान मागलेलें आसा. म्हणटच जण एकल्यान आमी हो प्रयत्न करचो. बो करून आमच्या शेजाऱ्याक दुसऱ्या धर्मांची भाव भयणां आसात तांकांय हो संदेश पाठोवचो आनी सगळीं आमी मागण्यांत एक रावची फाल्यांच्या दिसाक खेरीत भाशेन. आनीक ह्या पॅन्डेमिकांतली आमकां वाटाय आनीक आमकां बरे भाशेन नव्यान बांदून हाड म्हूण आमी सगळीं देवा लागीं खतखत्यान मागुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. नवेनाचे मागणे
शाश्वत आदाराचे माये शाश्वत आदाराची माये पळय म्हाका पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक एका निर्भाग्या पातक्या तुझ्या पांया लागीं तुझ्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता तुजेर दवरता सगलो म्हजो विश्वास सगलो म्हजो विश्वास एक आकृतीचे माये एक आकृतीचे माये चुरचुरे कोर म्हजे चुरचुरे कोर म्हजे हांव आयकोतां हांव आयकोतां सगल्यांनी सगल्यांनी तुका पाचारलेली तुका पाचारलेली आश्रय आनी भरवशा आश्रय आनी बरवाशा पातक्याच्या पातक्यांच्या जा तर म्हजो आसरो जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो आनी म्हजो बरवासो पाव म्हाका पाव म्हाका मोगा पासत मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या जेजू क्रिस्ताच्या उगोड तुजे हात म्हाका उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक एका दुर्बळ पातक्याक जो येता जो येता आनी आपल्याकूच आनी आपल्याकूच भेटयता भेटयता तुका तुजो सासनाचो तुका तुजो सासनाचो चाकोर कसो चाकोर कसो हांव आशीर्वाद हांव आशीर्वाद आनी आर्गां आनी आर्गां देवाक दितां देवाक दिता दिलो देखून दिलो देखून म्हाका ताचे काकलुतीन ताचे काकलुतीन हो विश्वास तुजे थंय तुजे ताय खात्री जशें जशें हांव सोत मानता हांव सत मानता म्हज्या सासनाच्या म्हज्या सासनाच्या साल्वासावांची साल्वासावांची खोटा कोटा जायते पावटी जायते पावटी निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जोर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेता पातकाचे ताळणे तुजो आदार मागोना जायन म्हूण आनी इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो हो तर वर्तवता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूं ओदीक करून हेमकोडाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका ए माये आदार म्हाका दी शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुझ्या भुरग्यां पासत विनंती कर नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदव आनी सदव तुजो पूज जेसू लागून मरे देवाची माये पाप्यांत विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुझ्या भुरग्यां पासत विनंती कर नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदव आनी सदव तुजो पूज जेसू लागून मरे देवाची माये पाप्यांत विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुझ्या भुरग्यां पासत विनंती कर नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदव आनी सदव तुजो पूज जेसू लागून मरे देवाची माये पाप्यांत विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन भागेंती वरी मरे भाग्यवंती मरे आदार दी उदृश्टाक सापडलोल्या मजत कोर ओस्कोत काळजाच्या माग पर्जे पासून जा शहरातीन देवाच्या मुणयाऱ्याची विनोद कोर सगल्या देवाक भेटयलोल्या उस्तोऱ्या पासून फावो कोर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासनाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आसरो हे सायबिणी आदार दिनार गोरजान आनी दुखी कोतीनी प्रार्थुया हे सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिल्ली माय मारीक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजापांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाल फोड तुजे सोडवणेचो तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमचो आदार सोमियाच्या नांवार आसा ताणें स्वर्ग आनी संवसार घडला सोमिया म्हजें मागणें आयक आनी म्हजें हृदय तुजेशी पाव सोमिया आसूं तुमचे सवें
आनी तुमच्या आत्म्याचोय. प्रार्थना तुका सोम्या देवा, ह्या तुज्या चाकरांक फावो कोर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनोंदवंत आदारान बागेवंत सदांच आंकवार मरीच्या ती निवारूंक ह्या काळाचे खोतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासणाचें दादूसपण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं, तुमकां राखूंक, तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक, तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक, जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेता आनी राजवट करता सासणाच्या सासणाक आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सोर पदवीदार देवाचें बेसांव बापाचें आनी पुत्राचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचेर देवूं आनी सदां काल तोगूं. आमेन. शेवटाक गीत घेवया. T18 पेज नंबर 211. T18 पेज नंबर 211. आयक फातिमाचे सायबिणी, जातू आमची शेराबिणी, दिली सगळ्यांक सुखाजिणी, मागता आमी सुखाणी. आंकवार मारिशिया बांदा तुर्बेजिया, निष्कोळों मारी माता, फातिमा वयता देवता. आयक फातिमाचे सायबिणी, जातू आमची शेराबिणी, दी सगळ्यांक सुखाजिणी, मागता आमी सुखाणी. दी सगळ्यांक सुखाजिणी, मागता आमी सुखाणी.